मरे तांचो डेटा तयार केला एक लक्षात नंबर ऑफ ऑल द वेंडर्स तांकां कार्ड दे ना स्पेलिंग घाल्यार तेन्यावर ते ताची लोकांची हातां हय सरकार पळयता ते घेवन येता म्हणून क्लियर केली आनी सरकार केली तो नॉलेज दिला हांव ताजे बरोबर ती हांव जाणा सगळी सगळी बरोयले तांणी एक्चुअली शेती सगळे तांकां लागून तांकां आय एम व्हेरी सिम्पथेटीक म्हणजे कोंकणी आतां हांव कितें जाता ताजेर कितें जोडटा ते ओडून ते म्हणटाली तांकां थंय तांकां एक चिबड हांगा तुका 25 रुपया वता थंय तांकां 5 रुपया करून हां हांव जाणा म्हाका खबर आहा हांव प्रकाशा बरोबर सगळे एरिया भोंवलो तुमचो तो दिलीपालो बापूय पेट पेड्ड्यार करता तो म्हाका माटोळे सामान तो हांव तागेले माटोळे सामान तो म्हाका गाडी धाडून ताजे घरांतल्यान शिंदे तो बसताना उठोवपा जायना गांवठी अपार हाडटली का एक पासो म्हणला आनी खंय जागो बी दिता म्हणला पुष्पा तुमकां तेणी आनी ती 15 जाणां आनी दुसरे कार्ड येयला आमकां एक बाजराय बरें हाडटे आमकां सोबरीर बसोवप तशें करून घाली सगळी मार्केटान लेबर हाडटा मार्केटान लोक त्रास करताय ते आतां त्याच्यान हांगसर बसपाचें ना आनी कितें सांगलें आनी खंय गांधी मार्केटाचेर कोणें तरी कंप्लेन केली म्हणपा लागली तेंच्यांनी बस नाका म्हणून आमकां उठया आमकां गिरायक जायना म्हणपा लागली मागीर आतां कितें सांगलें तुका आतां बस कोणी सांगलें सरान आज जर मेळ्ळो तुका आनी बस म्हण प्रॉमीस केला तुमकां ओके बरें तुजें नांव कितें रेशा खंयच्यान येयला तूं आतां ते मडगांवच्या तुमी प्रॉमिसूय केल्ले जेन्ना सीएम हांव तांकां आजूय प्रॉमीस करता क्लियर म्हजो थिंकींग क्लियर आहा एग्रीकल्चरल हें तांकां लागून चललां गोंयांत कोणी कितें सांगू दे आर कंटिन्युअसली डिपेंडींग ऑन द एग्रीकल्चर इनकम ते कितें कितें रोयतात कितें कितें करतात आनी आपलें पोट भरतात थंय तांकां मार्केट मेळना हांवें एग्जाम्पल दिलें चिबडां मोठी जाली थंय तुका 5 रुपया मागले हांगा तांकां 20 रुपया मेळटले बसाळी आनी कितें ते हांगा घेवन येता आनी सिजनल कितें आसा तें हांगा हाडून विकता ती बस आतां बसना ती खूब तेंप जालो बसता सो तांच्या खातीर सेपरेट एक अरेंजमेंट करपाची हांवें एक्सप्रेस केल्या इनफॅक्ट हांवें आतां एडमिनिस्ट्रेटराक सांगलां हांगा जेन्ना मल्टिपल पार्किंगाचो जे कन्सेप्ट जातलो थंय सुद्दां जर आमी तांकां कितें ल्हानशें बांदून एक 15 दिसांना एकोमोडेट करपाक शकता वी शूड एकोमोडेट इट्स अ रिस्पॉन्सिबिलिटी दी आवर गव्हर्मेंट टू प्रोटेक्ट दॅम तांकां आवय बापूय कोण ना तांकां प्रोटेक्ट करपाक हांव शकना जाल्यार मागीर हांव मंत्री कित्याक हें म्हजो थिंकींग सामकें क्लियर कट सर ते ब्युटिफिकेशन जावपाचें आसा बस स्टँडाचें तें पूण तें आतां टायम ना आतां तें मुखार पडटा नाव प्लॅन फायनलायज करपाक जाय हें करपाक जाय थंय हांवें तांकां ऑलरेडी सांगलां तांकां सगळ्यांक प्रोवायड करपाचें तो प्रश्न ना हांव तांकां रस्त्यार उडोवपा ना इतली गॅरंटी आहा म्हाका सद्या तांकां आतां बसपाक दितले तुमी सांगलां ना हांव पळय तुमच्या मुखार सांगलां एडमिनिस्ट्रेटराक सांगलां चीफ ऑफिसराक सांगलां तांकां आसा ते बसनी तांचे कडेन मेजेर जायनाका टील वी ट्राय टू हेल्प बाय रियल